after 7. After 8, 9. So we wanted to know. Yes. So as far as we are concerned, I mean, we are not. Yes, yes, yes. Just don't pass the. No. What I'm telling you. I heard personally. I mean, yesterday also, last night I was personally. I'm not just telling anything. I was personally present at SADA after getting. GSW बद्दल आणि पोल्युशन पळयलें हो वास आमकां कंटिन्यू 5 दीस आसलेलो 5 ते 4 दीस आसलेलो आनी कंटिन्यू हांव एक्सपिरियन्स करता रावता गव्हर्मेंट स्कुला कडेन थंय पर्यंत हांगाच्या हरभरा वचून तर हांगाच्या आमच्या गव्हर्मेंट स्कुला भशेन तो वास येता जळाल्या भशेन सो भाई तेजे प्रमाणे आमी भाईक फोन मारलेलो भाई अशें वास येता तेज्या कारण भाईन आयज इमिजिएटली मिटींग आपयलाय आनी आयज आमचें इन्स्पेक्शन जावपाचें पर्सनली आमी प्रेजेंट आसतले इन्स्पेक्शन आसलेले तेणे आमी आमच्या आमदार हे केले आणि आज त्यांनी इमर्जन्सी कलेक्टरान ऑर्डर काढून पोल्युशन बोर्ड JSW अडानी यांची मिटींग घेऊन आज सांजची तेंच्यांनी सोल्युशन काडटा म्हटल्यार. So basically yesterday late evening we received a complaint from the locals of Sada complaining about a foul smell being observed in their area. So also at the request of the MLA, because MLA had also called me. So on the request of the MLA, I held a meeting today with the representatives of Pollution Control Board, the representatives of Southwest Ports and Adani Ports. Also few locals were present. So we had a meeting, we had a detailed discussion. So when we inquired with them, in fact, the port authorities were also not aware about this foul smell. But since the locals were suspecting the fall is because of coal handling, so that is why we had called them. So since they are also not aware, so today we have decided if the same smell repeats today, so we will personally go on the site with all the representatives and we will try to find out the source. पोल्युशन बोर्ड बी आयल्ले पोल्युशन बोर्डाचे लोक बी आयल्ले Pollution Control Board were present. सर लास्ट इयर असो फॉल स्मेल येतालो लास्ट इयर Yeah. गोवा जाल्लो सो इट इज कंटिन्यूस म्हणजे ह्या वर्सा आतां पावसान सेम इश्यू The जाता last time also we had a meeting on the same issue, but after the meeting there was no any further complaints about it. सर आनी डायरेक्शन्स कितें दिल्या तुमी तांकां अशें कितें मेंटेन करपाचें अशें No, as of now there is no direction because today we are observing and we will try to find out the source, and only after once we identify the source we will be able to give the directions. सो इफ द फॉल स्मेल कंटिन्यूस टुडे ऑल्सो फाल्यां तुमी इन्स्पेक्शन करून फुडले No, today we are inspecting. If the false repeats today, so today evening we have decided to personally visit at the site. कंटिन्यू जालो आयज जायना जाल्यार इट विल बी अबंडन्ड. Yes. एक आमच्या सड्याचेर एक परत एकदा हो इश्यू येयलेलो आसा आनी हो सेम इश्यू जो आसा पळय लास्ट इयर 2024 इन द मंथ ऑफ जानेवारी 25 जानेवारीक सिमिलर मिटींग आमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन घेतलेली आनी परत ती म्हाका एकदां मिटींग ती परत घेवची पडली आनी मिटींग एक जॉयंट मिटींग आमी आपयलेली डेप्युटी कलेक्टरान आमचे सगळे जे कोण हँडलिंग करता स्पेशली अडानी JSW हांकां आपयलेले तेच प्रमाणे आमचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे जे लोक आसा तांकां आपयलेले तशेंच आमचे पुलीस डिपार्टमेंटाचे DYSP PI हांकां सगळ्यांक आपयलेले आनी एक मिटींग घेतली कित्याक हो इश्यू परत येयलेलो आसा आमच्या मोर्मा कित्याक गेली 3 दीस जाले आतां एक डिफरंटूच एक वास येवपाक लागलेलो आसा सो लास्ट टायमी तसोच जालोलो आनी एक कसलो तरी बर्निंग स्मेल येवपाक लागलो आनी इट इज व्हेरी अनबेरेबल लोकांक तो वास घेवपाक सुद्दां खूब त्रास जाता आनी हो वास कितें आतां तूं सकाळचो गेलो जाल्यार हो वास आसना हो फक्त रातचोच येवपाक लागता 7 उपरांत आनी 7 उपरांत फूल रातभर आसता ती अर्ली मॉर्निंग पर्यंत आसता फातोडेर पर्यंत सो सकाळचो 7 पर्यंत आसता तेजे उपरांत तो वास ना सो हो लोकांचे अशें प्रिडिक्शन जाल्लें आसा लास्ट टायमी आमी केल्लेलें कितें बाबा खंयचे तरी हे कोण हँडलिंगानसून हो वास येता काय म्हणून वीच इज अनबेरेबल एक बर्निंग स्मेल कसो आनी लोकांक ते बेर करपाक जायना लास्ट टायमूय जेन्ना आमी अशीच मिटींग घेतली तेज्या उपरांत 2 दिसां भितर आमी तांकां डेडलायन दिल्लेले 15 दिसां भितर जर हो वास जर कंट्रोल जायना जाल्यार आमी रस्त्यार येतले म्हणून लोक सगळे मुगांवचे जाल्यार तो ऑटोमॅटिकली बंद जालो आतां 2024 देड वर्सां 25 जानेवारीच्या उपरांत आयज देड वर्स जाले आयज आमी जुनान आसा सो देड वर्सान हो परत इश्यू आतां इरप्ट जाल्लो आसा आनी तेज्या लागून आयज परत आमी एक जॉयंट मिटींग घेतलेली आसा आयज म्हाका एश्युरन्स दिल्लेले आसा की आयज सांजचे 7 उपरांत आमचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड JSWचे अडानीचे अलॉंग विथ पुलीस एंड अलॉंग विथ द लोकल्स थंयसर एक इन्स्पेक्शन जातालें जॉयंट इन्स्पेक्शन बाबा वास कित्याक लागून येता तो आनी हांवें तांकां सांगलें सगळे प्रिकॉशन घेवचें म्हणून थंयसरलें सॅम्पलिंग घेवचें म्हणून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आनी हो वास कसो येता तो
कित्याक ही म्हाजे कडेन आमचे मुरगांवचे लोकांनी स्थानीक लोक आसा रेजिडंट्स जे सड्या वयले जेटी बागा वयले बोगद्या वयले हे लोकांक तो वासाचो इफेक्ट जाता आनी तेज्या लागून हे लोकांनी सगळ्यांनी म्हाजे कडेन कंप्लेंट केल्लेली आसा आनी त्या प्रमाणे आयज आमी आयज सांजचे हे सगळे लोक थंय येवपाचे आसा आमचे सड्याचेर तो चॅक करपाक लागून वास कित्याक लागून येता लोकांचें एजम्पशन आसा कित्याक कोल्ड हँडलिंगाक लागून हो कोलाचो वास येता म्हणून जशे आतां कोलचे JSW अडानी येयले ते म्हणपाक लागले तेजो जर वास येवंक जाय तो एवरी इयर येवंक जाय आतां सडनली कित्याक येता सो ते आपली बाजू मांडटा बट आमी तांकां तुमी तशें उलोवं नाका म्हणलें ते पावसाच्या टायमाचेर ते म्हणटा पावसाच्या टायमार तेन्ना जानेवारीन कित्याक येयलें सो अशें खूब आसा सो सोल्युशन कितें एक्झॅक्टली कितें आसा पोल्युशन कंट्रोल कितें म्हणटा आमी जे चॅक करता ते आमी डस्ट पोल्युशन चॅक करता आमचे कडेन तसो गॅजेट ना जो आमी स्मेल कंट्रोल करूंक शकता स्मेल पोल्युशन जो येता पळय तो सो तरी आसून ते आयज येवन एक्झॅक्टली कितें आसा ते फायंड आउट करतले आमदार कितले व्हडले एरियाक इफेक्ट जाता फूल सडा म्हणजे सड्या भितर तुका ते 4 वॉर्ड येयले 1 to 4 वॉर्ड 4 वॉर्ड येता तशेंच मागीर आमची जेटी बाग आसा वॉर्ड नंबर 5 वॉर्ड नंबर 6 म्हणजे जेटी बोगदा पर्यंत हो इफेक्ट जावपाक लागलेलो आसा गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी पोर्टांसून येता गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कितें सस्पेक्ट करता म्हणजे मिटिंगेक डेप्युटी कलेक्टर बी असो कितें सस्पेक्ट करता सस्पेक्ट म्हणल्यार कितें आसा आतां हो लास्ट टायमूय जाल्लो आनी तेन्ना ते सांगले कितें मिटींग जाल्या उपरांत 2 दिसां भितर बंद जालो आतां आमचो एजम्पशन असो आसलेलो लास्ट टायम कित्याक जे ते उदक जे स्प्रिंकल करता ते सिल्वेजीचे ते हे करून करता सो ते आसूंक शकता बट ते कितें म्हणटा हे उदक आमी थ्रू आउट द इयर करता जाल्यार तो थ्रू आउट द इयर येवंक जाय आसलो अशें तेंचें म्हणणें आसा सो एक्झॅक्टली आमकां कोणाकूच कळना कित्याक इवन पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ऑल्सो नवे ते कितें म्हणटा आमी आयज फायंड आउट केल्या उपरांत आमकां कळटलें बाबा एक्झॅक्टली कितें आसा सो फक्त हांव इतलोच एश्युअर करपाक सोदता आमचे सगळे मुरगांवच्या लोकांक स्पेशली आमचे सड्या वयल्या लोकांक कितें बाबा हेजी आमी दखल घेतलेली आसा आनी हेजेर सोल्युशन आसा तो इमिजिएटली आमी काडटले कित्याक हांव आमच्या लोकांक केन्ना त्रास जावपाक दिवना हो वास खंयसून येता तो आयच्या दिसा भितर हांव फायंड आउट करून हेजेर सोल्युशन काडपाचें 100% हांव म्हाजो प्रयत्न चालू आसता